गोंय सरकाराच्या शिक्षण खात्यान सरकारी मुळाव्या शाळेंतल्या पयली आनी तिसरेच्या विद्यार्थ्यांक रेनकोट आनी गणभेज खरेदी खातीर दरेकी 1100 रुपया मंजूर केल्यात. रेनकोट आनी गणभेज पुरवण ह्या येवजणे खाला हो निधी दितले. हाचे खातीर खात्यान 1,01,20,000 रुपया मंजूर केल्यात. हाचो वट्ट 9,200 विद्यार्थ्यांक लाव मेळटलो. पालकांनी आधार नंबर लिंक आशिल्ल्या बँक खात्याची म्हायती आनी मोबायल नंबर संबंदीत शाळेत दिवचो अशी म्हायती शिक्षण संचालक शैलेश शिंगडे हांणी दिल्या. युनिफॉर्म दिता पळय तो आमी शिवून दिताले पयलीं, आनी शिवून दितगीर एक म्हणल्यार तो युनिफॉर्म दिता म्हणल्यार टायम वतालो, त्या भायर सायजूय सारकी भुरग्यांक जायनाशिल्ली. सो त्या खातीर आमी लास्ट इयर पयल्या फावटी आमी ती इलेक्ट्रॉनीक ट्रान्सफर करून त्या भुरग्याच्या एकावंटाक पयशे घाले. युनिफॉर्माचे 600 रुपया पर चायल्ड आनी रेनकोटाचे 500 रुपया अशें मेळून ते 1100 पर चायल्ड पयलेच्या आनी तिसरेच्या भुरग्यांक आमी दिता. पोरूं 10,000 परस चड भुरग्यांक ताचो फायदो जालो आनी अंदू 9,900 सुमार भुरग्यांक फायदो जातलो. सगळ्या एडीएक अशें सांगलां की जाता तितले बेगीन पेरंट्साचे आतां ते सिम्प्लिफाय केल्ले आसा. पोरूं कितें जातालें, पोरूं ते आमकां एकावंट नंबर घेवचो पडटालो आनी एकावंट नंबर दिता आसतना खंय तरी चूक जाताली. सो आतां ते आमी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर तातूंत ते केल्ले आसा. ते फक्त पेरंटाचो बेनिफिशरीचो mobile number link to account जर मेळ्ळो जाल्यार ताजेर ही ट्रान्सफर जाता. टायमली पेमेंट मेळटलो, फक्त टिचर्सांनी स्कुलांतले मोबायल नंबर त्या बेनिफिशरीचो घेतल्यार पुरो. की पेरंट्सांनी जर आपलो एकावंट नंबर दिवना गव्हर्मेंट स्कुलांत पयले आनी तिसरेक शिकता त्या भुरग्यांनी, जाल्यार तांणी बेगीनच्या बेगीन स्कुलान वचून तो आधार कार्ड नंबर आनी मोबायल नंबर दिवचो. आनी आधार हरशीं म्हणून आतां मॅन्डेटरी जाला, अपार म्हणटा तें रजिस्ट्रेशन कंपल्सरी, आनी आमी अरावंड 80% आमचे अपार रजिस्ट्रेशन जायत आयलां. सो त्या खातीर आमी 100% अचीव करपाक ट्राय करता. 1,01,20,000 इतले पर्यंत बेनिफीट आमी भुरग्यां पर्यंत पावयतले. इमिजिएटली मेळपाक लागता. सपोज एकावंट डिटेल दिल्ली आसा आनी आमी पयशे ऑलरेडी ट्रान्सफर केले सो इमिजिएटली पयशे मेळटले. लास्ट डेट आमी दिवंक शकना फॉर अ सिंपल रिजन, कित्याक गव्हर्मेंट स्कुलाचे भुरग्याचें एडमिशन रोखडेच किंवा एकाडेमीक इयर स्टार्ट जावचे पयलींच जाता अशें ना, खुबशे फावटी एडमिशनां लेट जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आश्वेकर.